भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जफानिया प्रवादी पुस्तकान 23 वळ 14. मगाच्यानो देवाचो ताळो देवाच्या उतराचो ताळो सकाळीच्या वेळा आमी आयकोंक जाय. देवाचे उतार आमचे भितर बदली शिता. देवाचे उतार आमच्या काळजान काम करता. देवाचे उतराद्वारे आमचे भितर कितले नेगेटिव्ह भरला ते सगळे पयस वेता. देवाच्या उतराद्वारे एक दैवीक सकत आमच्या भितर वाळून येता. भोगाच्यानो आज सकाळीच्या वेळा या दिसा या बुधवाराच्या दिसा ताचे उतरांत आमी आज जियेत आसतना ताचे उतर होनवून वेता आसतना ताचे उतराचो आदार आमी सोदता आसतना ताचे उतार आमच्या जिवितान काम करता. जिवितान म्हाका उडास आसा. एका सुवातेर हांव रितीरेन गेल्ल्या वेळार 83 इयर्साची भयण त्या सुवातेर आयली. चलोंक जायना कश्ट मारता. उतर प्रायर पावला आनी ती म्हणटागी ब्रदर हर एका दिसा सुमार 60 वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या जिबेर आसा. म्हज्या जिबेर 60 वर्ड ऑफ गॉड आसा. 60 हांव शिकोंक ना. हांव अनपड. म्हाका बायबलांत कांय वाचूंक कळीत ना जाल्यार हे आयकोन मागणें आयकोन आयकोन 60 to 62 म्हळ्यार 60 आनी 2 वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या जिबेर बायाट आसा. वर्ड ऑफ गॉड बायट अशें इम्पॉर्टंट नाही ब्रदर. ताच्यान की वर्ते देवाच्या उतराद्वारे म्हजे काळीज बदलाला. हे 4.5 वर्सां देवान म्हज्या जिवितान हे वर्ती अचापा केला. देवान म्हज्या जिवितान अचापा केला. फर्स्ट म्हजे दुवेचे कुटुंब पाड जाल्ले म्हणल्यार कुडके जाल्ले म्हणल्यार जावय सोड गेलो. त्या वेळार हांवें देवाचे उतर आयकूंक सुरू केले आनी रडोन म्हणल्या बरी हर एक दिसा देवाचे परत परत उसान मागूंक सुरू केले. मागता मागता बाय हार्ट म्हाका देवाचे उतार फावो जाले. आज म्हजो धूव आनी जावय
एक जालीत मात्र न्ही भुरगीं तांकां नातलीं देवान भुरग्यांचे देणे फावो केले दुसरें हांव बेड्डांतान पडोवन म्हज्या पॅन्टाच्या काळा पाटीन गॅप सुटलो देवाचे तो वाचून वाचून वयस जाली वचनासतना ऑपरेशन करिनासतना म्हज्या पाटीचो काणो करेक्ट जालो क्लियर जालो भलायकी लाभली ब्रदर कितली अद्भुतां हांव सांगात चला हे 4.5 वर्सांत कितें म्हज्या जिवितांत घडलां सांगीत चला ते वेळ पावचो ना मिनटां देवान म्हज्या जिवितान काम केलां मोगाचें न्हू घेवया उतार जफानिया प्रवाद पुस्तकां 23 वळ 14 आज आमकां जण एकल्या उतार फावो उतार म्हणटा की सियोनाचे तुवें संतोशान बोब मार इस्रायलान उल्हासान गितां गा जेरुसलेमाचे तुवें संतोश भरिसा सगळ्या तुज्या काळजान उल्हासिसा वळ 15 म्हणटा तुजेर पडलेले फर्माण परतर म्हणटा तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला साम 91 वर्स 1 हर एक दिसा म्हणटा अशें उरता परमोन्न देवाच्या सावळ्यांत वस्ती करताय ताच्या सावळ्यांत तूं रावताय ताच्या हंदवान रावताय जे तुजे खंयचे फर्माण पडला ते सगळें देव पयस करता देव पयस करता आमच्यान कांय करूंक जायना हांव पयस करता तो पयस करता ती पयस करता ना आमचेर कितें फर्माण पडला पयस करचें देवान म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर देवा थंय हंदवून जियोंक जाय आज सकाळचो वेळ बुधवारचो दीस आमी आराम करतना परमोन्न देवाच्या सावळेंत रावया ताचे थंय वस्ती करया ताचे उतार आज घेवया जिरोवया मोगाचें न्हू आमी परसळते रावूंक जाय सदांच ते रडते रावचे सदांच ते काम सदांच ते प्रॉब्लेम सदांच ते टेंशन सोडा कित्याक इसाया प्रवादी पुस्तकांत 60 वळ 1 म्हणटा की तुवें परसळूंक जाय तुवें उठोवंक जाय ते उठल्यार मात्र तूं परसळटाय तूं आणखी थंयच त्या कश्टान अयो म्हाका कश्ट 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 दोळान तुका कळोवचें न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक जुवा प्रमाणे शिबर 8 वळ 12 म्हणटा की तो आयला आमची जिवीत उसवाडू तो संवसाराचो उसवाड कोण जेसू जेसू आमची जिवीताचो उसवाड तो जावन आसा त्या खातीर वळ 15 म्हणटा की तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला तुज्या दुस्मनान ताणें पाटी धांवडयल्यात इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुझ्या मोदे आसा इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुझ्या मोदे आसा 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 हांगा म्हणटा तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला तुझ्या दुस्मनाक ताणे पाटी धांवडयल्या तुझ्या दुस्मनाक ताणे पाटी धांवडयल्या तुझ्या दुस्मनाक ताणे पाटी धांवडयल्या कोण आमचो दुस्मान राग द्वेष मत्सर गर्व लैंगिक समयो आळसाय वरान वरां साडयो खबरो मोबायल अटॅच जावन वरान उलयत रावचे असल्या सगळ्या दुस्मनाक ह्या सकाळच्या वेळार तो सोमी सडवंतार पयस धांवडयतलो उतार म्हणटा तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला तुझ्या दुस्मना ताणें पाटी धांवडयल्यात इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुझ्या मोदे आसा इस्रायलाचो राय तो सर्वेस्पर देव तो सर्ग ताणें रचला संवसार ताचो इस्रायलितांक तांबड्या दर्यांत ताणें पाशार केलें खडपांत उदक दिलां मान्ना दिवता पोसला बसयलो गांव फावो केला तो देव बळवंत देव आमचो राय आमचो रचणार आमच्या मोदे आसा जफानिया 3:17 आमचो देव आमच्या मोदे आसा ताचे ध्वज उबारया आमी आमचो देव आमच्या मोदे आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळच्या वेळार आपुरबायेची भासोवणीची उतरां आयकत आसतना आमच्या काळजांत नवो जीव येवंक जाय आमच्या काळजांत नवो जीव आयिल्लो वयसला आमच्या मुखामळाचेर जीव येता आमच्या कुडीच्या विश्व्यान जीव येता आमची सगळे कुडीचे विश्वे जिवाळ जाता परत आमकां उतार म्हणटा इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुज्या मोदे आसा तुजेर आणखी विघ्नां येतले म्हूण भिरांत धरची गरज ना सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा
तुझेर पडलेले फरमान तुझेर पडलेले फरमान सर्वेस्परान पयस केला सर्वेस्परान पयस केला तुझेर पडलेले फरमान तुझेर पडलेले फरमान सर्वेस्परान पयस केला सर्वेस्परान पयस केला तुझ्या दुश्मनांक ताणे पाटी धांवडेल्यात ताणे पाटी धांवडेल्यात तुझ्या दुश्मनांक ताणे पाटी धांवडेल्यात ताणे पाटी धांवडेल्यात इस्रायल सुराय सर्वेस्पर तुझ्या मोदे आसा इस्रायल सुराय सर्वेस्पर इस्रायल सुराय सर्वेस्पर तुझ्या मोदे आसा तुझ्या मोदे आसा तुझेर आणखी विघ्न येतली म्हण तुझेर आणखी विघ्न येतली म्हण बिरांदरची गरज ना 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 बिरांदरची गरज त्या ना दिसा जेरुसलम विषयी अशे म्हणटाली सियोना भियनाका तुझे हात गळोंक दिनाका सर्वेस्पर तुझो देव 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 सर्वेस्पर तुझो तुझ्या देव मोदे आसा तुझे मोदे तुझ्या आसा मोदे आसा तुझे मोदे आसा जैत दितलो जुजारितो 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 सोम्या जेजू सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार नावान तुझ्या नावान आज मागता मागता सोम्या जेजू सोम्या जेजू आयसो दीस सोलोन वरूंक आयसो दीस सोलोन वरूंक जाय पुरती घटाय जाय पुरती घटाय बोल सकत म्हाका प्राप्त कर म्हाका प्राप्त कर तुझ्या पवित्र नावाचेर विश्वास दवर तुझ्या पवित्र नावाचेर विश्वास आज मागता असताना आज मागता देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या अंतराच्या वाईट सांगलेतावन वाईट पदवेतावन म्हाका सुटकाला पळय नासरत जेजू क्रिस्ताच्या नावान नासरत जेजू क्रिस्ताच्या नावान सगळ्या वाईटातावन सगळ्या बंदकणीतावन आमकां सुटका प्राप्त जावं दे आमकां सुटका प्राप्त जावं दे देश हाता घेतले कामा पावो दे आमचो बिझनेस आमची भलायकी आमचे टेस्ट आमचे इंटरव्यू आशीर्वादाने भरलेले जावं दे आशीर्वादाने भरलेली जावं दे सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या सगळ्या सांगलेतावन अडकळतावन सुटका प्राप्त जावं दे सुटका प्राप्त जावं दे पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या पदवी जेजू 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 तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू जेजू म्हज्या सर्वांतरा जेजू म्हज्या सर्वांतरा आयसो दीस सोलोन वरूंक आयसो दीस सोलोन वरूंक तुवें म्हाका घटाय दिचे तुवें म्हाका घटाय तुवें दिचे म्हाका फळ दिचे तुवें म्हाका बळ तुवें म्हाका दिचे आदार दिचे तुवें म्हाका आदार तुवें दिचे म्हाका आदार दिचे तुवें म्हाका आदार दिचे पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू म्हज्या मगाच्या न्हू सकाळीच्या वेळार उतार घेवया आज हेब्रावाच्या पत्रांत 23:7-8 हेब्रावाच्या पत्रांत 23:7 आणि 8 एकडे वाचया आमी देखूनच पवित्र आत्मा म्हणटा देखूनच पवित्र आत्मा म्हणटा आज देवाचो ताळो देखूनच पवित्र आत्मा म्हणटा आज देवाचो ताळो तुम्ही आयकशा जाल्यार देखून पवित्र आत्मा म्हणटा आज देवाचो ताळो तुम्ही आयकशा जाल्यार देवाचो ताळो तुम्ही आयकशा तुम्ही जाल्यार आयकशा जाल्यार ताचेर उपराटल्या त्या काळार ताच्या उपराटल्या काळार केल्ल्या बरे केल्ल्या बरवें म्हणजे अरण्यांत म्हणजे आरण्यांत परीक्षेच्या दिसांनी केल्ल्या बरी तुमची काळजां धरून करिनाका तुमची काळजां धरून करिनाका देवाचो ताळो सकाळीच्या देवाचो ताळो आयकाचे व्हॉट्सअपार जायती वॉयस मेसेजी आसता तो ताळो आयकल्ले वयस जाल्यार खंडे जावन मी कन्फ्यूज जाताला थोड्या फावटी थोड्या फावटी कन्फ्यूज म्हाका उडास आसा म्हणजे म्हाका न्हू हे फावटी हांव एका सुवातेर काम करनासता आसतना त्या वेळार म्हाका विजा नातले आनी एकला विचारलें हांवें विजा ना म्हाका आनी आज हांवें कामाक कुशें ती कोणें सांगलें आयकलां कित्याक म्हणल्यार थंय ते इमिग्रेशन आसात म्हणून आनी 2-3 जाणांनी म्हणलें की
ना ब्रदर काही प्रॉब्लेम ना ते उशेद जाल्यार हांव इल्लो मागणें केलो अर्दे वर मागणें केलो सुम्या आज कामाक उशेद घ्यावे इमिग्रेशनाची भिरांत आसा खंय म्हणी इमिग्रेशन म्हणल्यार म्हाका डायरेक्टली डिपोर्ट करता थोडो वेळ मागणें करता आसतना कितें की वायस म्हाका आयलो कितें की नाका नाका म्हणल्यार बरी तेन्ना इतल्या डीप हांव हरी एका बायबल उक्त्यान पळयनातलो जाल्यार त्या दीस बायबल उक्तो केलो हांवें आनी म्हाका एक उतार मेळ्ळें की कित्याक म्हळ्यार साम चॅप्टर 121 वर्स 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस पोर तुका राखतालो आनी ते उतार मेळ्ळें हांव थोडो वेळ मागणें केलो आनी त्या दिसा हांव कामाक वचूंक ना सुमार वेळ एक 3 घंटे मागणें करून रावलो कामाक वचूना त्या दीस म्हज्या मोगाचें न्हू हांव खंयच्या सुवातेर कामाक वता थंय तेगा जाणां धरले आनी तांकां जैलांत घाले म्हज्या मोगाचें न्हू म्हाका कळ्ळें की देवाचो ताळो आयकून कामाक वचून रावलो हांव वाचलो म्हूण जायते फावटी आमी देवाचो ताळो आयकूंक जाय जायते फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू सकाळीं उठ्ठा आसतना मनशाचो ताळो आमी आयकला जांफ्रो वर्सभर ताळो आयकला जांफ्रो आनी खंयचे इंस्टाग्राम ताळो आयकला देवाचो ताळो कितें म्हणटा देवाचो ताळो आयकलो मातेव सूंक उसुली करतालो त्या सूंक उसुलीच्या त्या कट्ट्यार बसून आसलो ताचे भोंवतणी लोक आसलो जांफ्रो कम्फर्टेबल झोन पयशे आसले हुद्दो आसलो लोक फाटल्यान कितेंय म्हणून दी मुखल्यान मातेव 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 म्हणटालो जांफ्रो जेजू त्या सुवातेर 500 जावन वता आसतना मातेवाक जेजू म्हणटा की मातेव ये म्हज्या फाटल्यान मातेवान तो जागो पळोवना भोंवतणी लोकांक पळोवना जांफ्रो ताच्या हातान इल्ले पयशे आसले जांफ्रो ते बसले आसले पयशे दवरले जांफ्रो ते पळोवना कांयच पळोवना कम्फर्टेबल झोन पळोवना मातेव उठलो आनी सराक जेजूचो पाटलावतार तो जावन गेलो मोगाचें मातेवान जेजूचो ताळो आयकलो तो जिवितान सूंक उसुलीच्या पात्या सांगळेता सुटका आनी सडवण प्राप्त जाली आज म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवितान फर्स्ट प्रॉमिस उतार म्हणटा की डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 एकडी वाचच्या आमी द्वितीय नियमान 28 वर्स 13 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो आज म्हणटा उतार सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो नाही शिमटी तू सदांच वयर चडटलोय वयर वेतलोय वयल्या जाग्यार वेतलोय म्हज्या मोगाचें न्हू जुसेच्या भावांनी बांयत घाले जुसेच्या सगळ्या जिवितान सगळ्या पैणार जुसेन देवाचो ताळो आयकलो जुसे कळीत आसले रसलो देव पोसता रसलो देव सांबाळटा कोणी बांयत घालून दी आनी कितें करूं दी विकूं दी एक सुरो जुसे ल्हान भुरगो आसलो थंयतोन हांगा तो थंयतोन जायला जाल्यार कितें म्हणून फुरफुरता गे कितें म्हणून म्हणटा गे कांयच ना जुसे कॉन्फिडन्स असले देव म्हज्या पैणार आसा बाबा भयणी तुज्या जिविताच्या पैणाचेर कॉन्फिडन्स आसूंक जाय कॉन्फिडन्स आसचे जाल्यार देवाचो ताळो आयकाचें म्हज्या मोगाचें न्हू जिवितान जेन्ना जुसेन भावाच्या उतराचेर ध्यान दिवना ना फतीफराच्या बायलेच्या उतराचेर न्ही देवाच्या वंदोवन रावलो जुसे ताचे कुडीच्या कुशालकाय ताणें कितें करी येत आसलें ना म्हजो देव म्हाका पळयता म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा म्हजो देव आसा त्या खातीर इजिप्टाचो कारभारी जुसे जालो न्हय गी माते एक वांजेलिस्ट जालो न्हय गी देवाचो ताळो आयकलो कोण सकला पडला कोण फसल्या भावा आनी भयणी आज बुधवाराच्या दिसा कोर्टान केस आसा जांफ्रो आज खंयचो एक ताळो तुका घडये पुसला येता जांफ्रो कोणाचो ताळो आयकायचे हांवें न्ही तुवें देवाचो ताळो घे तात्कालीक ह्या जिवितां फसोवच्या देवसाचो ताळो हांवें तुवें आयकायचे गी मोगाचें न्हू एक घडी पळयल्ले वयस जाल्यार आमकां कळटा की जुवा प्रमाणे शिवार्थान 4 वर्स 14 अशें म्हणटा की सामारिया स्त्री संवसाराचे ताळो आयकली जांफ्रो तिचे सांगात कोण कितें करूंक येता तांचो ताळो आयकून ती फसली जांफ्रो
पातकाच्या बंदकणी ती पडली जावफ्रो तिची म्हणलीन सगळ्यांत तिका सोडले जावफ्रो दनपारची क्लित्त ती उदा व्हरूंक येताली जावफ्रो सकाळी लोक तिका केंटाली इस्त्री हिका इतले दादले आसा इस्त्री हिका इतले दादले सांजे ते केंटाली जावफ्रो दनपारचे कटकट्या वातार ती त्या स्वता उदा व्हरूंक येताली कोणाची निंदा नाका म्हजे सांकळे तो पडला भायर येवंक म्हज्यान जायना कितें करचें भायर आयला रे समाज म्हाका स्विकार करना हे ते जिवितांत कितें ना कितें आसलें जावफ्रो खरेंच सगळ्यांक ना जाल्यार रे कितें ना कितें आसलें जावफ्रो जेसू तिचे डिझायर एक कीर्तनांत 21 वर्ड 2 एकडे वाच्या साम चॅप्टर 21 वर्स 2 एकडे वाच्या आमी उतार अशें म्हणटा की ताच्या काळजाचे अत्रेक तुम्ही बघायलाय काळजाचे अत्रेक तुम्ही बघायलाय भागयले ते काळज अत्रेक असले कोणी म्हाका सोडयता गे म्हणले अत्रेक ते जिवितांत असले जावफ्रो जेसू तिका मेळोंक वता एका स्त्रीयेक बचाव करचे खातीर तिची जिवीत थंयतर भायर काडचे खातीर जेसू येता जेसू तिच्या लागीं उलयता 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 एक उतार तिच्या भितर लागता पळय उतार पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परतून केदीस ताणें वचना हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर जर जावन सासरी जिवितां उमाळून वेळटलें तिच्या काळजो झक्कन लागता तुज्या मगाच्या न्हू स्त्री म्हणटा की म्हजे घोव म्हणले कोणी ना ताका जेजू म्हणटा येदमशें आसता कोणी तुजे घोव न्ही आतां आसा तोय न्ही तेन्ना ती जिवीत बदलाता जेजूचो ताळो ती आयकता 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 जिवितांत परिवर्तन येवंक सुरू जाता बदलावण येवंक सुरू जाता मगाचे न्हू जेन्ना पर्यंत आमी ताळो देवाचो आयकना तितल्यार मनशेन आमच्या जिवितांत परिवर्तन नाजाल्यार आमी चिंता हांव मिसाक वेता न्ही गी हांव तेर्स करता न्ही गी दैवीक 7 खंड तेर्स करता न्ही गी 40 वर्ड ऑफ गॉड बायट उसारता न्ही गी सांजे कुटुंबाची आमोरी आसा न्ही गी हे सगळे आमी न्ही गी कश्यान मात घालतात भितरल्यान बदलावण जायते पटी घडना म्हज्या मगाचे न्हू म्हाका उडास आसा एका भयणीन सांगलें की ब्रदर सुमार 7.5 वर्सां कोर्टान केस आमची आसली आनी कोर्टाची केस म्हयन्याक 2 पटी येवंक सुरू जाली त्या वेळा हांवें 7 पण डिवायन मर्सी करचें तांकां इतलें मागणें करचें उपास करचें मागचें एक पटी कोर्टाची केस आमच्या स्वाधीन जावं दी आमी 2 जाण भयण्यो दोगांय जाणांनी मम्मी डॅडीची सेवा केला म्हज्या भयणीच्यान चड वांटो म्हाका जायचो म्हण आसलो कित्याक एक तराची आशा कशें उपजाली म्हाका कळीत ना हांवें सांगलें पळय मर्यादेन तूं 40% घे 60% म्हाका कित्याक हांव मालगडी ती म्हणटा ना मम्मी डॅडीची आस्त 50-50 हांव आयकुना कोर्टान केस घाली झुजली एक दीस ब्रदर हांवें इतलें डिवायन मर्सी केलें की लेखनांतलें इतलें आनी कोर्ट केस सुरू जाली त्या अंत गेल्ल्या वेळार सगळे म्हज्या पांय कांपोवंक सुरू जाले एक वायस म्हज्या कानार सोड 50 दी तो ताळो इतलो व्हडल्यान म्हज्या कानार मारतालो की म्हजे काळीज कितेंय जावंक लागले म्हज्या सोसूंक जावना आनी एकच पटी म्हणलें हांव तुका अर्द वांटो दिवन सोडटा जालें केस मूक जाली जज शॉक लॉयर शॉक असली शॉक मुखल्या भयण शॉक आनी ह्या भयणीचो घोव शॉक घालें जालें कांयच कळीत ना जालें मूक जालें एंड ही सकयल आयली कितें जालें ती कांयच कळीत ना बट म्हज्या मोगाचें न्हू ती भयण म्हणटा की 7.5 वर्सां नातलें समाधान म्हज्या जेजून तें समाधान म्हाका पाटी दिलें म्हज्या जेजून त्या जो आमचे शुभवार्तान 14 वर्ड 27 आज 10 पटी वाचा परत म्हणटा बरयल्लें आसा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 10 पटी वाचा हे आज आमच्या जाणकलाचे होमवर्क जावन आसा जेजू मात्र म्हाका आनी तुका समाधान दिवंक शकता एक घडी आमच्या दोळ्यांत आंब्या वेळा आनी विस्वासान ते जेजू लागीं माग्या वेळा समेच दैवी सकत समारिया स्त्रियेचे काळीज बदलिल्लो जेजू समारिया स्त्रिये
जेजूचे उतार ऐकल्या वेळा ते जिवितान परिवर्तन हाडलो जेजू ह्या वेळार आमच्या सांगात आसा ह्या सकाळच्या वेळा तो तुझ्या लागीं म्हजे उलयते आसा तुझ्या आनी म्हजें जिवीत तो बदलिते आसा ह्या वेळा सगळ्या समस्यातावन संकटातावन सुटका आनी सडवण लाभयते आसा ह्या वेळा प्रत्येक तरां ताची कृपा आमच्या जिवितां वळून येते आसा ह्या वेळा ह्या वेळा मागया वेळा सर्गीची दैवी सकत आमच्या जिवितांत सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू या सकाळच्या वेळार या सकाळच्या वेळार हांव आयकोन आसा तुझे उतार तुजो ऐकून आसा. ताळो आयकोन आसा तुझो ताळो ऐकून सोम्या आसा जेजू सोम्या म्हजी जेजू काकळूत कर म्हजी काकूट म्हजे कर दाय दखय म्हजे दया सगळ्या दाखय वायटातावन सगळ्या म्हाका वायटातावन सुटका आनी सडवण लाभय म्हाका सुटका आनी सडवण म्हाका लाभय सुटका आनी सडवण लाभय म्हाका सुटका आनी जेजू सडवण लाभय नासरताच्या नांवान जेजू नासरताच्या जेजू नावान सडवंदराच्या नांवान जेजू सडवंदराच्या हाती नावान घेतल्या सर कामाचेर हाती घेतल्या सर दैवी सकत कामाचेर वळण येऊ दे दैवी सकत वळण येऊ दैवी दे. सकत वळण येऊ दे दैवी सकत दैवी वळण येऊ पदवी दे. वळण येऊ दे दैवी पदवी वळण येऊ दे. निरासपण असकत काय असकत काय असमाधान असमाधान हिरा राय अडकळ्यो अडकळ्यो सण नसू दे म्हाका सोड नसू दे हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेनो जणकल्यांक आशिर्वादचो दीस आज तो जेजू तुमकां प्राप्त करूं दी आज निमाणे रितीर 20 आनी 6 मार्चाची रेमेदमायची फिरग्यास किऱ्यांत सांजेर 4 तावन 7 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक विशेष मागणें तरणाट्यानो आनी तशेंच भुरग्यांक आनी पिडेस्तांक अवकाश दिया येया व्हड संख्यान सोमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा 28 तारीख म्हळ्यार शुक्रारचो दीस सकाळी 8:30 तावन 4:30 वरां पर्यंत मेरिकल क्रॉस नंदगाड मेरिकल क्रॉस नंदगाड बेळगांव विशेष एक मांडावळ म्हज्या मोगाचेनो सांगा एकामेकाक पिडेस्तांक घेवन येया खुर्साच्या सावळेंत रावया दैवी सकत जेजूचे अनुभव करया हांव आनी एंटायर टीम फादर रोशन मोंतेरो पिडेस्तांक विशेष मागणें जायत्या भावनेचें आपूण बऱ्यापण लपतलो येया व्हड संख्यान सांगा एकामेकाक त्याच दीस सांजेर मिलाग्रीस चर्च खानापूर सांजे 5:30 ते 9 विशेष आराधन येया व्हड संख्यान 20 आनी 9 30 तारखेर मार्चच्या सकाळी 9 ते 5 वरां पर्यंत मिलाग्रीस चर्च खानापूर सकाळी 9 वरां ते 5 वरां पर्यंत 2 दीस ओपन आउटरीच सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्या हांव आनी फादर रोशन मोंतेरो त्या सुवातेर आसतलो 30 आनी 1 तारीख मार्चाची एप्रिलाची 2 तारीख 3 दीस प्रत्येक तरान सेंट सेबेस्टियन चर्च मटदकेरे होन्नावर ओपन आउटरीच जावन आसा हर एक वर्सा हरियारिनी लोक तुमी त्या सुवातेर येवन आसा ह्या वर्सा सांगा एकामेकाक फॅमिली बॉन्डेजेस ब्रेक जावचे खातीर हाता गेले काम पोता पावचे खातीर तुमच्या जिवितान आशिर्वाद देवन येवचे खातीर विशेष रितीन आमी मागतले हांव आनी एंटायर टीम कर्मलायट यासक प्रत्येक तरान बिशप फ्रांसीस सरावो शिवमोगा डायसो त्या सुवातेर आसतल्या येया व्हड संख्यान सोमेची दैवी सकत अनुभव करा सांगा आतांच व्हड संख्यान येवंक एकामेकाक अवकाश दिया तशेंच म्हज्या मोगाचेनो अनाउन्समेंट करण्याचो सगळ्या तरणाट्यांक युवा जाणां एक बरी खबर संतोषाची खुशालकायेची खबर गॉस्पल बँड त्याच सुवातेर 31 मार्च सांजे 6 वरां ते 9 वरां पर्यंत सेंट सेबेस्टियन चर्च मटदकेरे होन्नावर म्हज्या मोगा अंकोरा म्हणले गॉस्पल बँड दैवीक सगळं ह्या गॉस्पल बँडान अनुभव करा सगळ्या तरणाट्यानो कारवार देशच्या सगळ्या तरणाट्यानो वत्तायेचे आनी मोगाचे आपोवणे एंडाक 45 मिनिट्स आराधनान तुमच्या फुडारा खातीर आमी मागतले देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसवानी कृपेनी भरून दी परतच्या टेस्टिमनी तुम्ही ऐकाया प्रेज द लॉर्ड एक भाव देवान ताच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा म्हजे दुवेकचे पासपोर्ट अप्लाय केल्लेले आनी सबार तेंपर्यंत तो पासपोर्ट येवंक नासलो देखून आमकां जायती खंत जाली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार मागतले देवाचे कृपेन अजापी तरान म्हणले बरी म्हज्या दुवेचो पासपोर्ट आमकां मेळ्ळो देखून आमी धन्य देवा काळजांत अर्घ दिता तशेंच ताच्या पासपोर्टार वर्क विजा सयत पडली देखूनय देवाक आमी काळजांत अर्घ दिता साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता
एक बहीण तिच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या पुताक अचानक ताप येवंक सुरू जालो आनी आमी ताका डॉक्टरा लागीं व्हेलें आनी डॉक्टरान सगळे टेस्ट करून पळयतना ताच्या लिवरान सिस्ट आसा म्हूण कळीत जालें आनी ताका एक ऑपरेशन करी जाय आनी तें ऑपरेशन जायते रिस्केचें म्हणून दी आमकां डॉक्टरान सांगलें. त्या वेळार आमी भियेल्ले आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन गेले आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कुटुंबा समेत आमी उसारून मागतले. देवाचे कृपेन ताजें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें. आतां तो बऱ्या भलायकेंत आसा देखून आमी धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकुळट करूंक तो उठता कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव ताचेर भरवसो दवरतात ती सुभागी. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या रायट सायडीच्या ब्रेस्टांत दूख सुरू जाली आनी थंयसर एक सिस्ट आसा म्हूण कळीत जालें आनी MRI रिपोर्ट काडी जाय आनी सगळे टेस्ट करी जाय म्हूण म्हाका डॉक्टरान सांगलें. त्या वेळार हांव जायती भियेलीं आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलें. देवाचे कृपेन आतां सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी दूख सगळें नपैंच जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हाका गॅस्ट्रिकाची समस्या आशिल्ली आनी सबार तेंपातावन ह्या गॅस्ट्रिका वरवीं हांव कश्ट नाशिल्लें. हांवें वखद केल्यारय म्हजे गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम पयस जावंक नासले. दनपारां 2:45 तावन 4 o'clock म्हणसर चलच्या विशेष सक्रामेंताच्या आराधनान जेजून म्हाका गूण करचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां गॅस्ट्रिकाचे समस्ये संपूर्ण तरान गूण जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे ऐकता बंदेत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना.